देव बरी सांग सगळ्यांक हांव येता. गुड इवनिंग. आज आमी सगळे इश्ट म्हणटात, आमी सगळे इश्ट बाब सायमन कायदाचे आमचे मदीं तेन्ना आमी आयज कॉन्डोलन्स मिटिंगेक हांगा सगळे हाजीर जालेले आसात. ताजी फॅमिली बरोबर, ताजी मिसीस, ताजे पूत दोगूय इश्ट रेहमान बाब, बाबूश, आमचे पंच एक्स सरपंच बाय नेलिया, तशेंच बाय डायना, ताची सगळी फॅमिली, दुसरे आमचे इश्ट मॅडम अरुणा वाघ, आमचो सर, म्हजो सर म्हणल्यार जाता बाब जॉन सर, शिरीष बाब, सरपंच बाब एंड्रू, बाब रामराव, एक्समिली आमचे इश्ट बाबा विक्टर, झेवियर, मार्शल. कालच म्हाका मार्शलान मॅसेज घाल्ली, फोन केलो, कॉन्डोलन्स मीट आसा, तसोच सर रापोस ताणें फोन केलो, बाबा आमच्या इश्टाची कॉन्डोलन्स मीट आसा, तूं येवचें म्हूण. आनी हांगा जे आसलेल्या सगळ्या म्हज्या इश्टांनो, भावनो आनी भयणांनो, श्रीश बाब तशेंच खरेंच एक व्हडल्यांतली व्हडली दूख सगळ्यांक जाल्ली आसा. आख्ख्या गोंयकारांक, सगळ्या आमच्या गोंयच्या लिडर्सांक आनी आमकां जो आमी सिल्वेरा फॅमिली आसात, सिल्वेरा ब्रदर्स आसात, हे सिल्वेरा फॅमिली, सिल्वेरा ब्रदर्स बाब सायमनाच्या कायदो ब्रदर्सांच्या सदांच उपकारान आसा. जेन्ना आमी एक धिरयेचे लावस, हांव धाकलो आसतना सदांच धिरयांक पळोवतालो. कायदो ब्रदर्स हांचे पाडे आनी आमचे आगशीचे पारकोट ब्रदर्स जे गोडमेची नासले आनी कायदो ब्रदर्सांचे सदांच गोडमेची आनी कायदोचे जे पाडे आसले हांव सदांच पळयतालो. आगशीन एक व्हडली धिरी जाली तेन्ना आमी सदांच फुडें आसताले आनी जेन्ना फुडें रावन आमी सगळे लागीं पळयताले कशे भाशेन धिरी आनी सावताली, कांचाली जाताली आनी खंय खंय जाताली हेरपाटी जाताली, आमी सदांच वयताले. आनी तेन्ना सावन आमची कायदो फॅमिली कडेन व्हडली एक इश्टागत वाडली. आनी जेन्ना हांव म्हाका कायदो ब्रदर्सांची इश्टागत आसली तितलो असो कॉन्टेक्ट नासलो. म्हजो भाव रोजार हो धिरयांतूच भोंवतालो, सायमनाचो हो एक व्हडलो इश्ट आसलो. आनी सायमनाची सदांच आमची फॅमिली भितर सदांच तशी भासाभास जाताली. सायमन एक बरो लिडर, एक बरो वावुरपी. जेन्ना हांव सरपंच जालो आगशीच्या गांवांत 97 आनी गांव भुरगो, म्हाका तितली कोणाची चोडक नासली. एक पंच जालो, अनुभव पंच जालो, अनुभव सरपंच जालो. आनी जेन्ना 99 एसेंब्ली इलेक्शन येयली, आमचो इश्ट, आमचो पेरादूय तेन्ना मिनिस्टर आसलो. जेन्ना इलेक्शन येयलें म्हणटच कोणी जाल्यार आनी दुसरे पार्टीचे एसेंब्ली इलेक्शनाक फुडें सरतात. तेन्ना आमचो सायमन, आमी ताजे लागीं येयले, सिल्वेरा फॅमिली, सिल्वेरा ब्रदर्स. सायमन आनी जायते इश्ट आमचे, अक्षिकार वानी आमचे इश्ट सायमन अशें म्हणूंक लागले, सिल्वेर तुमी फुडें सरतात जाल्यार आमी तुमच्या बरोबर आसात. जेन्ना पयलो सायमन आनीक फावट इलेक्शनाक बसलोलो, म्हजोच भाव रोजार, ताजो इश्ट रोजारीन सायमनाक सपोर्ट केलो आनी आमी दुसरे थेटराक आसले. पूण अशी आमची इश्टागत आसली. जेन्ना हांव इलेक्शनाक बसलो तेन्ना सायमनाक लागून सगळ्यांक सगळे वाजारांक सदांच म्हणटा, सायमनाक लागून म्हाका काँग्रेस तिकेट मेळ्ळी, आमदार जालो,
कित्याक सायमनान इतलो म्हाका हेल्प केलो. ताच्या बरोबर सर आसा जॉन सर गोव्याचे म्हणजे सिनियर सिटीजन म्हणजे जॉन सर आसा, मेडाल आसा, आमचे टोनी ग्रेसेस, आमचे कोळय, हे सगळे पांचूयदान व्हडले सिनियर सिटीजन म्हणजे आनीकूय जायते. तांणी म्हाका सायमनान इतलो तेंको दिलो. मेघजना कडेन झगडलो तो. आमकां सांत आंद्रे मतदारसंघात सिल्वराक तुमी काँग्रेसीची तिकेट दिवपाक जाय. आनी मेघनानूय आनी चेचिना कडेन, चेचिना ताजो इश्ट आसलो, चेचीन आमच्या गांवांत येयलो, मिटिंगेक येयलो आनी ताणें चेचिनाकूय सांगलें तो सिल्वराक तिकेट दितल्या म्हणून. चेचिनूय एक हितून आमचे काँग्रेसीचो तेन्ना वायस प्रेसिडेंट ऑफ जनरल सेक्रेटरी कितें तरी आसलो, तेणें डिक्लेअर केली. पूण जायते जाणांनी चेचिनाकूय कितें कितें उलयलें. पूण सायमन म्हाका आपलो तेंको दिवन हांव आमदार जालो. आमचें बरेपण आसा पूण फुडें वयर सकयल जातात पण आमी सदांच सायमनाच्या उपकारान आसात. फुडें जेन्ना ZP इलेक्शन येयलें, म्हजो भाव आंतोन सिल्वेरा एका सायमन इलेक्शनाक ZP इलेक्शनाक बसपाचो आहलो. आमी ते कडेन रुजार गेलो, सायमन तूं तर बसपाक फुडें आसा, जरी तर तूं बसना जाल्यार आमच्या भावाक हातूंय अनुपस्थित मेळटा. रुजारीन ताका समजायलो आनी तेणें आपूण बसना म्हूण सिल्वेराक आमी तुका सपोर्ट करता. हें अनुपस्थित आमच्या हातोनीक म्हज्या भावाक ताणें अनुपस्थित हें आमचे ZP ताणें केलो. खुबसो तेणें आमकां जायतो आदार सहकार दिलेलो आसा. जेन्ना आमी सदांच सायमनाच्या उपकारान आसात आनी आमी सदांच तो म्हाजेर कितलें कितें उलोवं पूण आमी केन्नाच एनिमिटी केन्नाच दवरी नासले. हांव ते कडेन बरे भाशेन उलयता, तो केन्ना कितें उलयला जाल्यार हांव सायमनाक म्हणटा, सायमन कितें आयज कित्याक कितें प्रॉब्लेम आसा, आमी मेळया उलोवया. आनी रोखडोच तो ओळखतालो. एनिमिटी हो केन्नाच तो आपलें दूख आमचे मदें केन्नाच दवरी नासलो. आमी सगळे येवन जावं रेमन जावं बाबूश आनी दुसरे काही ब्रादर्स एकठांय जावन कितें वयर सकयल जालें हांव मागतां आमची म्हाजी वो सिल्वेरा फॅमिलीची आमी चुकले आसतले, आमी चुकले म्हणटा. आमी तुमचे कडेन सायमना कडेन जावं आमचे फॅमिली कडेन माफी मागता आनी हेजे फुडें आमी सदांच बरे भशेन रावया. सायमनाक आख्ख्या गोंयांत खंयचोय लिडर जावं कोणूय ताका सदांच हडपताले. सारकीन म्हाका सदांच म्हणटालो, हांव सारकीनाक पयलीं सांगतालो पूण सारकीन म्हणटालो अरे सायमन, हांवें ताका सांगितलें सायमनाक अशें अशें जालां, सारको जालो सारकीन. आपणा कडेन सदांच येवटी म्हणटालो, आपणाक सदांच फोन करता म्हणटालो. अशें कशें व्हडलें आपूण एकलो म्हणून लागलो. आनी जेन्ना हांव लास्ट टायम हांवें सदांच अशें खंय मेळटाले खंय कितें आसलें जाल्यार सायमन तुमी सगळे उलयल्यात, सगळे लिडर्स उलयलेले आसात. खंयच्याय कामाक सदांच फुडें आसतालो. कोणाचें कितें जालें जाल्यार सोल्युशन करपाक सदांच फुडें आसतालो. आनी सोल्युशन जातालींच, सगळें जाता जायना तेन्ना पूण मॅक्झिमम सोल्युशन तो काडून लोकांक तो दितालो. आनी जेन्ना हांव पार्लमेंट इलेक्शन येयलें, आमचो आमी BJPन आसात, हांव ताका येवन मेळ्ळो पार्लमेंट इलेक्शना पयलो. एक 10 दीस आसा म्हणल्यार इलेक्शनाक म्हाका म्हणलें हांवें तुका आमी आसात पार्टीन, तूं आमकां आमी भाऊ आसा आमचो पार्लमेंटाक बसलेलो, तूं भाऊक सपोर्ट करपाक. आनी भाऊ आपणाचोच इश्ट म्हणून लागलो. आपूण सदांच भावा कडेन वयता आनी सदांच ताका कडेन वयता आनी फाल्यांच आमी वचपाचें आय म्हणून लागलो. आनी तो भाऊ कडेन गेलो, तेजी लागशिल्ली भाऊ कडेन कितली इश्टागत आसली. भाऊ म्हणजे आमचो श्रीपाद भाऊ. तो गेलो आनी हांवें पळय भाऊक म्हणलें अशें ताका एक जाप जालें, असलें सडनली ताका मरण येयलें म्हणटच. जेन्ना हांव तुमचे कडेन मागतां जे आमी सगळे इश्ट आसात, आमी सदांच ही फॅमिली सदांच आमचो आदार सहकार दिवपाक जाय. आनी आमी सदांच आदारान जे आमची जी फॅमिली आसात सदांच आमी तांकां दिवपाक आमचो तेंको सदांच फुडें आसतले. तो वेळ घेयना
आणि प्राऊड व सायमनात सर्गीचे सूट ताका देवान दिवचे म्हणून मागता. आमी सदांच ताजे पासत मागचे, ताजे फॅमिली पासत आमी तांचे दुखांत वांटो घेवया आनी आमी वांटो घेतात. आनी फावट तुमकां हाजीर आसलेल्यांक जी कॉन्डोलन्स मीट तुमी घडून हाडला तांकां काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. हे आमची सगळी सिल्वर जी आमची कायदो ब्रदर्स जावं कायदो फॅमिली आसात आमी तुमचे सदांच तुमच्या दुखांत आनी सुखांत सदांच वांटो घेतले. आनी फावट तुमकां हाजीर आसलेल्यांक काळजांत देव बरें करूं म्हणटा.